आज आम्ही असा कुचेले म्हापसा झरीकडे कुचेलची जर पळयत जाल्यार एक पयली फेमस झर जावन आसली, पण आयज जर परिस्थिती ह्या झरीची जर पळयत जाल्यार एकदम बेकार कंडिशन सध्या जाल्ले आसा। हेजें नेमकें कारण म्हणजे सध्या ही झर जी आसा ती सारकी दूषित आणि एकदम पोल्यूट सध्या जाल्ली आसा। हेजें नेमकें एक पयली कारण म्हणजे हांगासर करसवाडा एक नाला आसा, एक गटर आसा, त्या गटरांतल्यान लोक जे आसा सगळो गार्बेज जे आसा हे डंपिंग करीत आसा। त्याच प्रमाणे झरीच्या कुशीक जर सराउंडिंग जर एरिया जर आमी पळयत जाल्यार सगळी सध्या दूषित जाल्ली आसा, कित्याक गार्बेज जे आसा ते सगळो गार्बेज पोटले हांगासर सदांच डंप जायत आसा। ह्याच कारणाक लागून ही जी झर आसा ही पोल्यूट जायत आसा। पावसाच्या दिसांनी जर पळयत जाल्यार हांगासर करसवाडा जो नाला येता आणि वर हांगासरले जो गार्बेज आसा ती गार्बेज सगळी एक जाता आणि ह्याच कारणाक लागून हांगासर कुचेलची जी झर आसा ही सगळी पोल्यूट आणि दूषित जायत आसा। लोक हांगासर ह्या झरीन पयलीं न्हाताले, पण आयज ती परिस्थिती सध्या उरलेली ना। आमी लोकलां कडल्यान हांगासर जाणून घेवया की ह्या झरीचे उदक पयलीं पिवपाच्या लायकीचे आसले आनी आतां ह्या उदक कशें आसा पळय ते। सराउंडिंग जर एरिया जर पळयत जाल्यार सारकी दूषित जाल्ली आसा। काही हांगासरले जे लोकल्स आसात ते हांगासर म्हणटात की जेन्ना गणपती विसर्जन जाता त्याच दिसा हांगासर साफ सफाई जाता, ना तर हांगासर साफ सफाई जाना। कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की जाता इतल्या बेगीन हांगासर लक्ष मारचो। ज्या खंयच्या कन्सर्न ऑथॉरिटीक हे पडटा, WRT पडटा, हेल्थ डिपार्टमेंटाक पडटा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पडटा, लोकल हांगासरले जे कावन्सिलर आसात व म्हापसा म्युनिसिपालिटी तेंच्या कडेन मागता की जाता तितल्या बेगीन येवन ह्या झरीचे मेंटेनन्स करचे आणि ही जर आसा तशी परत मेंटेन करून हांगासर दिवची। अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दित रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान। झरीचे म्हणजे मेंटेनन्स काय ना गा, पण फकत इतलेच उदक बऱ्या, बाकीचे सगळे अशें दिसता न्ही तुमकां येत। सो आमकां हांगा मेंटेनन्स बरे भशेन उदीक नितळ, फकत पावसाचे दीस येयले सगळे कचरोड बीन हांगाच पावता, उदीक एकदम कदल जाता। एक्चुअली हांगा न्हांवपाचें ना, कोण लोक येवन न्हातानी सगळे बुरशें करता, घाटीचे लोक सगळे येता आनी सगळे बुरशें करता। सो आमकां झरीर मातशें मेंटेनन्स जाय। ते चवथीचे दिसा आसता पळय विसर्जन आसता तेन्नाच आमच्या वाड्यातले लोक सगळे लोक येवन साफ करता, पण बाकीचे कोण करिना, फकत वाड्यातले लोक साफ करता। करसवाडे लोक आसता पळय तेमी म्हणजे लोक मीन्स तो व्हडलो आसता पळय संदीप म्हणून आसा, तेणी येवन साफ करता झर। बाकी म्युनिसिपालिटी बीन अशी येवन साफ करता, म्युनिसिपालिटीन येतात, म्युनिसिपालिटी तेणी म्युनिसिपालिटीन कंप्लेंट करता ती हांव नको, पण येतात साफ करता वर्सान एकदां। बाकीचे वर्स कांयच नसता, बाकीचे ना। आता बाकीचे आता तुमकां दिसता तशेंच आसता झर, लोक हांगासर कचरो डंप उडयत आसता। कितें जावंक जाय अशें दिसता हांगासर? आमकां मातशें लीप जाय, आमकां घरा कडेन उदीक धुवपाक मेळना म्हूण आमी हांगा पावता न्ही, पण सगळे लोक हांगा न्हाता जाल्यार तेंचे हांगाचे चिकल सगळे आमचे कपड्यांक, मागीर आमी तेच कपडे यूज करता, आमचे आंगाक बी मातशें एलर्जी कशें जाता न्ही। पिवपाकूय तुमी थोडी जाणां हांगासर पिवपाक हांगातले उदीक व्हरता, सो बाकीचे सगळे उदीक डस्ट उरता न्ही। आता पयलीं आमी जेन्ना ल्हानपणांत न्हावताले तेन्ना इतके सुंदर उदीक आसलेले झरीचे आनी उदीक सारकें क्लीन येतालें। आतां मेन म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार वयरसून न्हू जे व्हाळ आहा पळय थंय सगळो कचरो डंप जाता आनी तेजें उदीक न्हू सगळें घाण न्हू झरी कडेन येता, भितर येता हांगा तेजें उदीक मेन, आनी सगळो कचरो न्हू ह्या उदकान येवन शिरकावता आनी उदीक सगळें न्हू धस जाता टोटली। आनी पयलीं उदीक पळयतना इतकें क्लीन दिसतालें उदीक की सारकें चकचकीत कशें सारकें, आनी आतां उदीक पळोवंक गेलें जाल्यार सगळें उदीक न्हू सगळें घाण जाल्लेलें आहा आनी सगळे प्लास्टिकाचे पोतयो आनी सगळे हे बीन सगळे लाकडां बिकडां सगळे व्हांवन येयल्लेले हांगा तशें आहा। आनी आतां जे आमचे लोकल लोक न्हावपाक येताले पळय ते लोकल लोक आतां तुका दिसचे ना। आतां जे आवटसायडर लोक आहा पळय ते चडान चड ते दिसतले। आनी झरीची आतां परिस्थिती पळोवंक गेले जाल्यार सारकीच बुरशी जाल्लेली आहा आनी हेजेर लक्ष घालनात कोण। म्हटल्यार आमी आतां पयलीं हांगा गणपती बुडयताले, अजुनूय बुडयतात थंय ना न्हू। सो गणपती आमी एक म्हयनोभर आमी श्रावण धरतात, तेज्या मागीर गणपती जाता 5 दीस आनी आमी गणपती जेन्ना बुडयपाक वयता पळय तेन्ना असल्या उदकान आमी गणपती बुडयतले। आमी जेन्ना श्री गणेशा कितेंय करता आसतना आमी श्री गणेशा पयलीं चालू करतना कितें श्री गणेशा म्हणटा, आमचो श्री गणेशाच सारको जायना म्हणून आमच्या म्हापशेची ही उदरगत जायना। कित्याक लागून हांगाच न्हू म्हापशेच्या तारीचेर तशेंच आहा, कुचेलीच्या तारीचेर तशें आहा, पोरण्या सांकवार तशेंच आहा, सगळें घाण उदकान आमी हे करपाचो। आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार म्हणटा की रामराज्य हाडणारे सरकार म्हणून, आनी आमचे देव देवता आहा पळय त्या असल्या उदकांनी विसर्जन करपाचें काय म्हणटा हांव। ओके, झरीचे खूब कंडिशन सारकें ना, ते लोकांच्या घरांतल्यान बी ड्रेनेज बी हांगा व्हांवन येता, कचरो बी येता, प्लस आमी फुडें आमचे थंय गणपती विसर्जन बी करता। सो ते न्हू आमकां
दूषित म्हटलं आमकांच न्हू बरें जायना त्या हेल्था खातीर. इवन हांगा खूब स्मेल पासून मारता. कोण येता जाल्यार हांगा चॅक करून पळोवपाचें स्मेल कसले पडला हांगासर ते. तरी हांगासर भुरगे न्हातात मागीर तांकांच मागीर दुयेंस बी जाता, कितें कितें प्रॉब्लेम येता ते कोण पळयना. हांव फकत इतकी रिक्वेस्ट करता न्हू की आतां जो कोण हांगासर आतां मेन आहा खबर कोण पोवपी आहा पळय तिणें मातशें एक लक्ष मारपाचें हांगासर. PWD नाल्यार कोण ते वॉटर कितें पळयतात पळय तेंच्यानी हांगा येवन चॅक करपाचें आनी पळोवपाचें कशें कितें कंडिशन आहा ती. पयलींच्या लोकांनी हें मेंटेन करून थेयलेलें ओके, बट आतां कोण मेंटेन करून थेयनात. मातशें हांव रिक्वेस्ट करता की येवन पळोवपाचें आनी मेंटेन करून दवरपाचें कितें आहा तें. आमची झर दाखयता ल्हानपणाची कशी आसलेली आनी आतां कशी आहा ती दाखयतात. मातशें कॅमेरा घालप. मेन म्हटल्यार कचरो. ह्यो कचरो आहा पळय, ह्यो कचरो हांगा गुटखा खावन तुटलेले आहा. मेन म्हटल्यार कचरो सायडीक पळय हे. आनी मेन म्हटल्यार उदीक. मेन म्हटल्यार उदीक हे आमचे पयलीं कशें आसलेलें, पयलीं चकचकीत आसलेलें उदीक, आतां सगळें दूषित जाल्लेलें आहा. हय. मम्मी ऐसा पेन किला मारला कोणा त्यांना साफसफाई काय ना. कोण करता गो? हे उदक पिवपाचें उदक हे उदीक पिवपाचें. पिवप सगळो पियातात. सगळो पियता. टी सगळें भरून व्हरता. आमी कशें पियाला उदीक? हय पिवपाचें. आनी पूण आतां बाकी आमी पयला साफ कोण करिना. कोण साफ करिना. केन्ना करता? चवथीकच कोण हे वाड्यालो लोक गणपती पुरोवंक जाय. गणपती पावपाक मागीर चवथी चतुर्थी श्रावणाक साफ करता. म्हणजे विसर्जनाच्या टायमार साफसफाई जाता हांगासर. बाकी हांगासर कुचेली झरीची जायना. ओके. हेतूतले येता न्हू ते म्युनिसिपालिटी त्या रस्ते सारून मारून वयता ते हांवें करिना. साफ करिनात. हांवें करिना. हांवें फक्त ना गो कोण करिना. हांवें कोण करिना. म्हणजे बरें उदक म्हणटा तें हेंच पिवपाक. हे उदीक हे झर झरीचें आनी तें न्हावपाचें उदीक.